भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. Luke chapter 2 verse 25. सकाळी चलो उतार आमकां अशें म्हणटागी आनी ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो. ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो. सिम्यावाच्या विशयान हे उतार म्हणटा आसा. म्हज्या मोगाचेनो देव बरो दीस तुमकां जण एकल्याक फावो करूं दी. देवाच्या उतरांत आज आमी हो दीस आराम करता आसतना पयल्या कोरिंथांत 22:3-16 म्हणटा की देवाचो पवित्र आत्मो तुमच्या भितर वस्ती करता. हे घडी आमी घेवया सगळे सांगात वाचया. लूक चॅप्टर 2 verse 25 and 26 सांगात वाचया. लुका प्रमाणे शुभ वार्ता 22:25 आणि 20 आणि 6 सगळे सांगात वाचया आणि म्हणया. त्या वेळार सिम्याव नावाचो एक मनीस जेरुसलेमान येतलो. नितीवंत आणि देवभिरांतीचो मनीस तो इस्रायलाचे उदरगतेची तो वाट पळोवन आसलो आणि ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो. सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयल्ल्या खेरीत तो मरचो ना म्हणून पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केले मुखार आणि त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा खाल तो देवळाक आयिल्लो. नियमशास्त्राची रीत पाळून जेजू बाळकाक ताची आवय बाप भितर हाड आयिल्ल्या वेळार सिम्यान त्या बाळका हातान घेतलो आणि देवाची स्तुती गावन तो म्हणा लागलो. सर्वेस्परा आता जाल्यार तुझ्या साकराक समाधानान वसूंक दी कित्याक तुजी बासवणी तुवें पाळली. म्हज्याच दोळ्यांनी तुजी सडवण हांवें देखली. म्हज्याच दोळ्यांनी तुजी सडवण हांवें देखली. पळय सिम्यावाचे कितले आपुरबायेचे उतार. उतार म्हणटा की त्या वेळार सिम्याव नांवाचो एक मनीस जेरुसलेमान वस्ती जेरुसलेम येतलो. नितीवंत आनी देवभिरांतीचो. फर्स्ट नितीवंत देवभिरांतीचो व्यक्ती तो. आज सकाळी नितीवंतपणान जियोंक त्या सोम्याची कृपा मागून घेवया. दुसरे देव भिरांतीन जियोचे तर मागया. म्हज्या मोगाचेनो हर एक दिसा मागूंक जाय. सोम्या तुजी भिरांत म्हज्या काळजा भितर आसूं दी. नाजाल्यार आमच्या जिविता प्रमाणे जियोन आसा. आज मागया प्रत्येक तरां सिम्याच्या जिवितांत
देव भिरत असली आणि नीतिवंत मनीस तो त्या ते परतून म्हणटा इस्रायलाची उदरगतीची ते वाट पळोवन असतो आणि ताचे थंय पवित्र आत्मो असलो पवित्र आत्मो असलो आमच्या जण एकल्या भितर देवाचो पवित्र आत्मा आमचे भितर आसा सांत पावलूस म्हणटा पहिल्या कोरिंथांत 22:3-16 म्हणटा की देवाचो पवित्र आत्मा तुझे भितर वस्तीकन आसा देवाचो पवित्र आत्मा त्यातील पवित्र आत्मा कितें सांगता ते करूंक जाय सकाळच्या म्हणूंक जाय मी पवित्र आत्म्या आयची चलची वाट म्हाका दाखय आज अनितिवंतपणां चला नासतना नितिवंतपणां चला म्हाका करपा लाभय तुज्या ते एक सरो देव बिना जियो आज म्हाका आदार दी बळ दी पवित्र आत्म्याचो आदार आमी मागून घेवंक जाय परतून म्हणटा की आमकां उतार म्हणटा की सर्वेस्पराच्या क्रिस्तांव पळयल्ल्या खेरीत तो मोरचो ना म्हणून पवित्र आत्म्या त्या कळीत केले शिम्याव पवित्र आत्म्या कळीत केले की जेजू सडवंदरा तो पळयल्ल्या खेरीत तो मोरचो नाय शिम्या उतार प्राय पावला जाल्यार पवित्र आत्मा ताका सांगता आसा त्या भरोसा शिम्याव प्रत्येक देवाळांत रावलो त्याच भरोसा सोमेची सेवा करीत रावलो जेजू सडवंदरा पळोवंक जाय आमकां वेळ आसता वेळार हप्त्याक 2-3 पटी म्हणी अरे एक मिस्साच्या बलिदाना जिवंत जेजूक आमी पळोवंक जाय भरोसा आमी दवरूंक जाय म्हज्या मुखार थोडे आमकां टायम आसा आमी आळसायन बुडटाव आज माग्या आमची आळसाय पयस कर सुम्या आळसाय पयस कर सुम्या तुका पळोवचे भाग म्हाका फाव कर हर एक मागण्यान आराधनांत म्हज्या मिस्साच्या बलिदानात जिवंत जेजूक आमी पळोवंक जाय हांगा म्हणटा पवित्र आत्म्यान शिम्याक म्हणलें की सर्वेस्पराच्या क्रिस्तांव पळयल्ल्या खेरीत तो मोरचो नाय म्हणून पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केले आणि त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाल तो देवाळाक आयिल्लो पवित्र प्रेरणाकाल तो देवाळाक आयिल्लो त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आज खंय तरी बायलांक वचूंक जायना म्हणून तूं दुखेस्त आसा वयसला आज मागोंक सुरू कर पवित्र प्रेरण दी म्हाका हांवें कितें करचें म्हाका कळीत कर हांवें दुबय वचचें की कुवेट वचचें की अमेरिका वचचें की लंडन वचचें की या कॅनडा वचचें की ऑस्ट्रेलिया वचचें की जर्मन वचचें की न्यूझीलँड वचचें म्हाका तुवें कळीत करीचें कित्याक हांगा म्हणटा की बाबूर बाय चुदा आनी त्याच पवित्र प्रेरणाकाल तो देवाळाक आयिल्लो म्हज्या मोगाचेर फाटल्या जायत्या म्हयन्यांत हांव जायते वेळ पवित्र साकरामेंतार बसता कित्याक म्हणल्यार रे कितें की म्हाका ताळो आयकाचें आमी केदाळांनी देवाचें उतर आयकोवंक जाय आयकाचें आनी आमी धांवते रावचें न्ही आयकाचें आमी सुम्या उलय आमी हर एक आसा जेजूच्या नदर लायची ताची ताळो आयकायची आमी हे संवसाराचे जायते ताळे आसा तूं थंय धांव तूं हांगा धांव तशें कर अशें कर न्ही देव कितें म्हणटा देव कितें पळय उतर प्राय पळय सिमियाव म्हज्या मोगाचेर पवित्र प्रेरणा देवाळाक रावलो आनी देवान बसयल्ल्या प्रमाणे पवित्र प्रेरण दिल्ल्या प्रमाणे ताणें जेजू क्रिस्ताक ताणें पळयलेस म्हज्या मोगाचेर ही प्रेरण हे प्रेरण हर एक दीस आमच्या जिवितांत पवित्र आत्म्यान घालूंक जाय त्या खातीर पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाक मागा पवित्र आत्म्यान उलया पवित्र म्हाका प्रेरण दी बसयलो चापलांत बसयलो तबरनाकला मुखार उलय जेजू लागीं नाजाल्यार घरा मौन रितीन बागिल्ले थोडो वेळ जेजू उलय जेजू हांगा उतार म्हणटा की सर्वेस्परा कित्याक म्हण सिम्याव म्हणटा की आपुरबायचे उत्तर मागणे म्हणटा सर्वेस्परा आतां जाल्यार तुज्या साकराक समाधानाक वचूंक दी कित्याक तुजी बासोणी तुवें पाळलाय तुवें बासयले तशेंच जेजू सडवंदराक हांवें पळयलें केदे वर त्या भाग नाही म्हज्या मोगाचेर स्टेपना जिविता म्हण इतले कश्ट येले की ते फातरयले फातर आंगार पडले रगत भायर सरूंक सुरू जालें तो सरकार पळयता आनी म्हणटा बापाच्या कुशव्याक जेजूक हांवें पळय म्हज्या मोगाचेर सर्ग उक्ते जाले संवसारांत आसतना सर्ग ताणें पळयलो आनी बापाच्या उजव्या कुशीक जेजू ताणें पळयलो म्हज्या मोगाचेर आज आमच्या जिवितांत हर एक जेजूक आमी पळोवंक जाय जेजू कश्ट आसा स्टेपना जिवितांत कश्ट आयले फातर पडले ओण भायर वेले फातरान जिवीशी मारले ताका कुडी जाल्यार मोरच्या पयलीं प्राण सोडच्या पयलीं सर्गार ताणें दिश्ट मारली जेजू संवसारांत आसतना ताणें पळयलें म्हज्या मोगाचेर समस्येचेर न्ही कश्टाचेर न्ही हे जिवितांत येते रावता जाल्यार हर एक दिसा आमची पातयणी आमी जेजूचेर संपूर्ण दवरूंक जाय त्या खातीर सकाळचे घेवया आमी मागणें जॉब चॅप्टर 4 वर्स 42 वर्स 2 जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2
Isaiah 45 verse 2 and 3, Psalm chapter 121, उगडा आसूर ए अवकारी मुरये म्हणून सकाळची उत्साहाने कर मागी आम्ही अर्गा खातीर मागया आनी म्हणया तू सगळे करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा. हांव तुजे मुखलान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो. अवकाशाच्या दाराची फोड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपित दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सर्वेस्पर म्हण तुका कळीत जातले. तुका नावान उलो मारता तो इस्रायलचो देव हांवच म्हण तूं वळखतलोय. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोग दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलचो राखणो निदाना क्षमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रसो संद्री तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भयभीते सतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आता आनी सदांकाळ. उगडास दवर हे अवकारी मोरये तुजी मजत मागलोलो. तुजो आसरो सोदलो वा तुजे थंय विनवण्यो केल्लो. हेजेकच उपकार मेळनासतना फाटी गेल्लो ना. ह्याच विश्वासान प्रेरीत जावन हांव तुजे सरशी येता. हे अवकारीचे अवकारी म्हजे माये तुजे समोर हांव येता. तुजे मुखार हांव पातकी आनी दुखेस उबो रावता. हे देवाच्या पुताचे माये म्हज्या विनवणेची बेपरवा करिनाका. पण तुजे काकुतीन म्हाका आयक आनी जाप दी. आमेन. म्हज्या मोगाचेर एक घडी आमी दोळे धांपया. देवाक ह्या सकाळीच्या वेळा आमी अर्घ्य दिवया. मोगाळा बापा तुवें आमकां राखलाय सांबाळलाय. सगळी रात आमच्या सांगात तूं आसलाय. तूं विस्वासी आनी दयाळ. तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय. तुज्या भुरग्यांचे तूं दया दाखोवन आसाय. बापा येदोळपणे राखून वेल्ले सांबाळून वेल्ल्या खातीर तुका आमी अर्घ्य दिवन ह्या वेळा आमच्या जिणयेंतले कश्ट आमच्या जिणयेंतले दूख आमच्या जिणयेंतली इराराय बापा आमी तुज्या मुखार उबारता. हो दीस आराधना करता आसतना आज जायती राटावळी आसात बापा. आज कोणा मेडिकल आसा बापा. आज कोणाचे इंटरव्यू आसा बापा. आज कोणाचे टेस्ट आसा बापा. आज कोणी सोलवालात बापा. रीणकारा रीण दिवंक आसा बापा. आज दिल्ले पयशे पाटी मेळना म्हण आयचो दीस म्हण मेळटाय म्हण वेट करन आसा बापा. विंगड विंगड गरजेवंता आमच्या मुखार आसा. हे सगळे गरजेवंता खातीर बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नावाचेर विश्वास दवर. हे गरजेवंत खातीर आज हांव मागता बापा. हे गरजेवंताच्या दया दाखय. कितल्या तरणाट्या भाव भयण्या कामान आहात बापा. कामांतल्यान काडते आसतात बापा. पारगांवांत आसती गांवांत फाटी येते आसतात बापा. आज पारगांवांत विजा ना बापा. इमिग्रेशनच्या भिरांतीन आसा बापा. आज ती कावचेन आसा बापा. आज ती कश्टान आसात बापा. मोगाळ बापा ह्या सकाळीच्या वेळा तुझ्या भुरग्यां खातीर मागता आसतना आज सर्गीची बेसमां तुझ्या भुरग्यांचेर वतय बापा. सगळ्या बनगणितां बंदडातां काळोखाच्या अंतराच्या पदवेतां तुझ्या भुरग्यांक निवार सुटका आनी सोडवा प्राप्त कर म्हणून विश्वासान ह्या गायनांत तुवें मागता. तुळ्यांनी भोवता तुका तुकानी सुग्रस्तलो. तूं सांबाळता सगळा. जिणयेंतल्या कश्टा वेळार जिणयेंतल्या कश्टा वेळार तुळ्यांनी भोवता तुका तुकानी सुग्रस्तलो. तूं सांबाळ. जिवितांत तूं चंचल जायनाका. फुडें वच. आयसाया 45:2 and 3. जिवितांत निराश जायनाका. कंगाल जायनाका. हेच्या दिसा हो जेजू तुज्या मुखार आसा. हो जेजू तुज्या मुखार आसा. ह्या वेळा
या कुर्सार तो काढला म्हज्या आनी तुज्या खातीर, तुज्या आनी म्हज्या खातीर जण एकल्या खातीर तो जेजू ह्या कुर्सार काढटा आसा. दैवी सगळ्यात आमी जिविता वळोवचे खातीर मागया वळा. चंचल जायनाका, तुझ्या मुखार हो जेजू आसा. कंगाल जायनाका, काढला म्हज्या आनी तुज्या खातीर तो. भरवसा कालवारीचेर, भरवसा कालवारीचेर, भरवसा कालवारीचेर. या कालवारीचेर हो भरवसा संपूर्ण दवरी आमी. चंचल जायनाका आयच्या दिसा, कंगाल जायनाका. या कुर्सायल्या जेजूचेर पातयेणी दवरी आवळा. फिडेस्तास नो यो कुर्सायल्या जेजूचेर पातयेणी दवरया. तस जेजू तुका सारवार करता आवळा. आस्तलो पोंत करया. परतून एवढी उत्साह आणि कर्मणा काळजाच्या खोलायेत जाऊन या उतराचेर पातयेणी जाऊन सिराक चॅप्टर 2 वर्स 10 आमकां म्हणटा, आस्तलो पोंत पुरयान लागींसूच हांवच तुज्या. आस्तलो पोंत जिणेल्या कष्टां आमी भियोंचे ना. कष्टा द्वारी आज आमी इतल्या मुखार जेजूला पावला. म्हजी जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या कारणां द्वारी आज देवाचे उतार म्हाका प्राप्त जाले. देवाचे उतर बळवंत जालो. देवाचे उतार आज तुमच्या मुखार उक्ते धरून सकते आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू, कश्ट आयिल्ल्या द्वारी बायबल परत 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 वाचूंक सुरू केलो हांवें. परत परत वाचूंक सुरू केलो. म्हज्या मोगाचे वाचल्या द्वारी आज तुमकां ते सुद्दां परत परत उसारया म्हणून हांव सांगते आसा. कित्याक त्या उतराद्वारे साम 107 वर्स 20 म्हणटा की आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली, ताणें तांकां बरें केलें, ताणें तांकां बरें केलें. म्हज्या मोगाचे न्हू, हांवें टेस्टिमनी तुमकां सांगता. पारगांवांत वावरकरच्या भयणीच्या हातांत विसान आसली आनी इल्ले कश्ट आनी समस्या आसले. आनी 2 वर्सां पयलें ते बाळंत जालें, भुरगें आसलें. एक दीस कामाक वता आसतना इमिग्रेशनान ताका धरल्या वेळार आनी इमिग्रेशन पासपोर्ट चेक केलो, विसाना गाडयेर बस म्हणलें आनी इमिग्रेशन तुका डिपोर्ट, तुवें डायरेक्टली जायला तो वचूंक आसा आनी तुका हांगा तो डिपोर्ट करता आमी. कित्याक तुका विसाना, जाय तो टायम जालो, तूं ह्या गांवांत आसय. कितें करचें म्हण कळोंक ना. घोव आसा, भुरगें आसा आनी कितें करचें म्हण कळोंक ना. ह्या भयणीच्या दोळांत दुकां आयली. रिक्वेस्ट केलें, एक पटी म्हाका सोड, इल्लेशीच हांव काम करता, हांव पाटी वेता. ताणें फोट सांगून म्हाका गरज आसा, इल्लेच कामाची गरज आसा, इल्लेच काम करता, हांव पाटी आपल्या गांवाक वेता, हांगा रावना चड दीस. इमिग्रेशन आयकोंक आसतना इमिग्रेशन म्हळ्यार ना, कित्याक ती वचूंक आसा, वचूंकच आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू, हे भयणी दोनी हात घट्ट धन घेतले आनी दोळांत ते दुकां घालून साम 121 वर्स 2 खंयतावन म्हाका येता आदार. सर्वेस्परांतल्यान म्हाका येता आदार. सडनली साम 120 बायट असले. दोळांत ते दुकां घालून लज नासतना त्या इमिग्रेशना मुखार ताणें उसारणी करून मागूंक सुरू केलें. त्या वेन वेते आसा म्हज्या मोगाचे न्हू, आनी दोळ्यांत ते दुकां घालून ते मागते आसा, मागते आसा, मागते आसा. थोड्या वेळांनी व्हॅन रावले आनी ती म्हणा लागली, वच हांगा थांव आनी वेग्गी तुजें काम कर, तुवें इंडिया पाटी वचूंक जाय. ह्या भयण जेन्ना देंवलें क्विकली ताणें वायस मेसेजान म्हणा लागली, देवान म्हाका राखून व्हेलें. कित्याक हांव इंडिया पावताली असले संकश्ट समस्येत हांव सोम्यान म्हाका राखलें, सोम्यान म्हाका राखलें. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमकां राखतलो देव आमच्या सांगात जिणेंत आयले कश्ट इम्पॉर्टंट न्ही. ह्या भयणीची जिवीत आसा अर्दे वर 45 मिनिट्स इमिग्रेशन डिपोर्ट म्हणलें, डिपोर्टेशन म्हणलें. दोळांत तुका गळयली ते जेजू मुखार. कश्ट आयला जेजू मुचेर, कश्ट हांव निवारचे तुवें जावन आसाय. आतां म्हाका मेळचेलो बोनस, कित्याक हांव रावला इलिगल सूख जावन आसा जाल्यार म्हाका इलिगल रावूंक जायना. जाल्यार इल्लेशे कश्ट आसा सुम्या, तूं समजून घेतलो देव इल्ले कश्ट आसा, म्हाका वाचाय सुम्या. कितें तांचें मन परिवर्तन जालें आनी ताणें सांगलें, वच आनी वेग्गी तुवें गांवांत तुवें पाटी वचूंक जाय. वय म्हज्या मोगाचें, कित्याक उतार म्हणटा आमकां. सो सिराक चॅप्टर 2 वर्स 10 नंतर 11 वेळी म्हणटा, ताका उलो मारतल्या
ताणें केन्ना तरी सोडला गी ताका उलो मारतल्या मोगाचे न्हू आमी म्हणटा हे आमचे समस्ये परिहार जायना हे आमचे कश्ट वचना देव आमकां शिकयता देव आमकां समजयता देव उपयोंक शिकयता आमकां कित्याक म्हणल्यार जिवितांत आयल्या कश्टांत आमी उपयाचे म्हणून ही देवाची मांडावळ पळय जेजूच्या जिवितांत ती जायते कश्ट आयिल्ले फारीजीव खेळटाले शास्त्री कितें कितें म्हणटाले देवस्थानाच्या बोळांत तो देवस्थान सोडयता म्हज्या मोगाचे न्हू हरिसर राती तो मागणी करतलो बापाची खुशी कितें समजून घेतालो म्हज्या मोगाचे न्हू निमाणें जाल्यार तो बरादी कुरीस जेजूच्या खांदार दिलो जर्मादाचे मारले म्हज्या मोगाचे जेजू कुर्सात 3 फावटी सकला पडलो म्हज्या कश्टा वयर कश्ट जाल्यार लास्ट अकरेक सडवून मनशा कुळाक फावूस जाली ते इम्पॉर्टंट लास्ट अकरेक सगळ्या मनशा कुळाक सडवण फावूस जाली ही सडवण जेजू क्रिस्ताद्वरी आमकां मेळ्ळा म्हज्या मोगाचे ते कांतार अर्था बरी काय म्हणले जिणयेंतल्या कश्टा वेळार तूं चंचल जायनाका कश्ट वचून मागा दिनाका कित्याक म्हळ्यार कश्टाद्वारे आमी जेजू पळयता कश्टाद्वारे आमी बेसांव अनुभव करता कश्ट आमच्या जिवितांत जायचे कित्याक म्हजी जिवीत होल लायफ हांव पळोवन आसा कश्टाद्वारी आनी चड हांव जेजू लागीं गेला म्हज्या मग जुजेचे जिवीत पळा जुजेच्या भावांनी बायत घाले जुजे प्रत्येक तरां भावाची कंप्लेंट केली की देवा म्हज्या भावाक पळय हांवें कांयच करूं ना म्हज्या भावांनी बायत घाला म्हणलें की ना म्हज्या मगच होल जर्नी जुजेची एक कश्टाची असली कश्टाची कोणाक विकले थंय आनीकय पावलो आनीकय जैलांत तसो पावलो कितें म्हण म्हणलें की ना म्हज्या मगच हे हर एक कश्टान जुजे शिकलो जालो कारबारी इजिप्टाचो हर एक कश्टां जुजे शिकलो जालो कारबारी प्रत्येक इजिप्टाचो हर एक आमच्या कश्टाच्या वेळा देवा तुका अर्घा देवा तुका स्तुती करता मग सुशी कृपा म्हाका फावो कर म्हणून माग्या म्हणा सगळे आमच्या दोळ्यात आपया हात आमचे उक्ते दवरया परतून तेच गाय हळवायन माग्या वळा हळवायन आमी सांग्या वळा सुम्या जिणयेचे कश्ट दूख हांव तुज्या म्हाका उबारता तुज्या कृपेन म्हाका भर म्हणून सगळे विश्वासान म्हणया वळा बोघाळ बाप्पा म्हज्या जिविताच्या कश्टान अचंचल जाय नासतना दयसाणी नासतना अस्कस जाय नासतना बाप्पा तुज्या मोगा तें म्हाका चिपकय सगळ्या वायट तोर म्हाका निवा तुज्या दैवी शक्तीन म्हाका भर सगळें म्हजें उणेपण पयस कर वय बाप्पा आयचो दीस सोडून उरूंक तूं म्हाका आदार दी बळ दी कृपा दी सगळं पणकणी दामोद सोडय स्पिरितार म्हाका भर तुज्या कृपेन म्हाका भर आयच्या दिसा प्रेज द लॉर्ड मोगाचनो आयच्या दिसाचे अनाउन्समेंट ह्या परी आसात आज मार्चाची 5 तारीख रोजरी चर्च बिरोंडा सिंधुदुर्ग डायसिस हांगासर आयच्या दिसा 11ची रेतीर जावन आसा सकाळी 9 वरां तावन 4 वरां म्हणसर देखून बिरोंडा सिंधुदुर्ग तशेंच लागीं असल्या हर एका लोकांक एक ओत्तायेचें आपोवणें जावन आसा ह्या व्हडा संख्यान ब्रदर प्रकाश डिसोजा इतर याजक आनी सगळी डिवायन मस्ती टीम ह्या सुवातेर हजर आसतले ह्या व्हडा संख्यान आनी जेजू क्रिस्ताची वर्ती आशिर्वादां आयच्या दिसा आमी जोन घेवया फाल्यांची दिसा मार्चाची 6 आनी 7 तारीखेर सेंट फ्रांसिस झेवियर चर्च आसगांव सावंतवाडी हांगासर सकाळी 9 वरां तावन 5 वरां पर्यंत एक विशेष रेतीर मांडून हाडल्या सर्वांक ओत्तायेचें आपोवणें जावन आसा सावंतवाडी आसगांव तशेंच लागीं आसल्या हर एका लोकांक एक ओत्तायेचें आपोवणें जावन आसा ह्या व्हडा संख्यान जेजू क्रिस्ताची वर्ती आशिर्वादां ह्या रेतीरेंत आमी जोन घेवया ब्रदर प्रकाश डिसोजा डिवायन मस्ती टीम आनी इतर याजक ह्या सुवातेर हजर आसतले ह्या व्हडा संख्यान जेजू क्रिस्ताची वर्ती आशिर्वादां आमी जोन घेवया मार्चाची 8 तारीख म्हळ्यार आयताराच्या दिसा डिवायन मर्सी चर्च वडगांव शेरी पुणे हांगासर सकाळी 10 वरां तावन 5 वरां पर्यंत एक वर्ती रेतीर मांडून हाडल्या ब्रदर प्रकाश डिसोजा डिवायन मर्सी टीम आनी इतर याजक ह्या सुवातेर हजर आसतले
ये आवडा संख्यानं आणि जेजू ख्रिस्ताची वरती आशीर्वादा आम्ही जोडून घेऊया. आम्ही येदोळूच अनाउन्समेंट केल्याप्रमाणे मार्चच्या 13, 14 आणि 15 तारखेर चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट हांगासर सांजे 4:30 वरांतावन राती 10 वरांपर्यंत प्राचित काळाची विशेष रितीर मांडून हाडल्या. मार्चच्या 13, 14, 15 तारखेर सांजेर फादर जोसेफ एडॉट्टू, फादर मॅथ्यू एलेवेंगल, आर्च बिशप जॉन रॉड्रिगस, सांगातच बिशप बार्तोल बरेट्टो आणि इतर याजक ह्या सुवातेर हजर असतले. मार्चच्या 13 तारखेर सकाळींच्या दिसा विशेष मांडावळ सर्व बॉम्बे कॅरिझमॅटिक लिडर्स, सर्व मुखेली तशेंच डॉक्टर्स, नर्सां खातीर ही मांडावळ आसतली. सांगातच मार्चच्या 14 तारखेर याजकांक तशेंच धार्मीक भाव भयणींक विशेष मांडावळ आसतली. आणि मार्चच्या 15 तारखेर सकाळी 9 वरांतावन 1 वरां म्हणसर युवा जनां खातीर एक विशेष मांडावळ आणि दनपारां 1-1.5 वरांतावन 4 वरां म्हणसर कोंकणी विशेष रॅली ह्या सुवातेर हजर आसतली. सांगातच सांजेर 4:30 वरांतावन 10 वरांपर्यंत इंग्लीश रितीर फादर जोसेफ एडॉट्टू, फादर मॅथ्यू एलेवेंगल, बिशप बार्तोल बरेट्टो ह्या सुवातेर हजर असतले. सर्वांक एक वत्तायचे आपोवणे जावन आसा. हे आवडा संख्यान ह्या रेतीर एक विशेष कुपनां आसात जी कोणा बुक करूंक आसा. तुम्ही 9702957091 ह्या नंबराचेर कॉल करून तुमची कुपनां तुम्ही बुक करियेत. मार्चच्या 6 तारखेर म्हयन्याचो पयलो शुक्रार सेंट जॉन द इव्हँजलिस्ट चर्च मरोल हांगासर सकाळी 9:15 वरांतावन 1:30 वरांपर्यंत फर्स्ट फ्रायडे सर्व्हिस आसतले. सर्वांक एक वत्तायचे आपोवणे जावन आसा. हे आवडा संख्यान आणि जेजू ख्रिस्ताची वरती आशीर्वादा आम्ही जोडून घेवया. परतच्या टेस्टमनी आम्ही आयकोवया. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशिता. तो म्हणटा तो सुमार 2 वर्सांतावन लंबार 4 आनी लंबार 5 डिस्क बल्जातावन कश्टो नाशिल्लो. सभा ट्रीटमेंट ताणें केल्यारी ताका कांयच बरें पडनातलें. फायनली ताका सर्जरी करचे पडले आनी त्या वेळार ताणें डिवायन मर्सी टिमाक कॉन्टॅक्ट करून थंयसर ताणें पिटिशन घालें आनी ताका मेळ्ळें देवाचें उतार तो खळनासतना मागणें करून आसलो. ताची सर्जरी बऱ्यान जावन आतां ताका कसलीच दूख ना आनी ताका भलायकी पाटी मेळ्ळा म्हूण तो देवाक आज काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण कोडयाळतावन आपली साक्ष दिवंक आशिता. ती म्हणटा बिकर्नकटे वॉयसीस रिट्रीट डिवायन मर्सी टिमान कंडक्ट केल्ल्या तवळ थंयसर तिका मस्त बरेंपण लाभलां आनी तिणें पिटिशन घाल्लें तिका बरें काम मेळोवंक आनी देवान तिचें मागणें आयकलां आनी तिका बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां म्हूण आज ती देवाक अर्गां दिता आसतना तिच्या बापयची पियोवण्याची संवय आसली ती आतां सोडून तो बरो जाला म्हूण देवाक ती परत्यान अर्गां दिता. तशेंच ताच्या बापयचें बिझनेस लॉस जाल्लें आतां देवान पुरा भरती केलां म्हूण ती देवाक काळजांतावन अर्गां दिता. 3 वरांच्या मागण्यांत भाग घेवन देवाचें उतार कळनासतना रिपीट केल्ले वरवीं जायतें बरेंपण तांच्या कुटुंबांक जालां. तशेंच देवान धाराळ आशिर्वादा ओतल्याक ती काळजांतावन सर उपकारांक देवाक अर्गां दितात. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या धुवेची साक्ष दिवंक आशिता. ती म्हणटा डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालून तिच्या धुवेचें काजार बऱ्यान जायचें म्हूण मागूंक विनंती घाल्ल्या तवळ थंयसर दिल्लें देवाचें उतार ती कळनासतना मागोन आसली आनी कसलेंच आडखळ नासतना तिच्या धुवेचें काजार देवाच्या दयेन बऱ्यान जालां म्हूण ती देवाक आज काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशिता. ती म्हणटा तिका कितलें काम सोदल्यारी काम मेळनातलें आनी ती मस्त दुखांत आसली आनी बरवस सांच्या परिस्थितीर ती आसतना तिणें डिवायन मर्सी टिमाक कनेक्ट करून थंयसर दिल्लें देवाचें उतार ती कळनासतना मागताली. तशेंच सकाळीं 2 सांजेच्या मागण्यांत भाग घेवन ती देवाचें उतार कळनासतना रिपीट करून आसली आनी देवाच्या दयेन तिका 2 जॉब ऑफर्स आयिल्ले पूण 3रे जॉब ऑफर एक एक्सलंट कंपनीन तिका आयलें
आनी तिका बरी सॅलरी देवान फावो केला. इतले व्हड आजाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळ सतावन आज अर्गां दिता.